दीस? खरें माझ्या लायफाचो हो एक सारको बरो उमेदीचो दीस. आत्ता आमचो गव्हर्नर येवन गेलो, CM आत्ता जस्ट गेले, बाकीचे मंत्री आमदार सगळे येयले. खरोखरच हांव तुमकां सगळ्यांक पयलीं सगळ्यांक उनवणीत किश्ताची परबी दिता. कारण आमच्या लायफान एक असो 10 वर्सान एकदां एक्सपोजिशन येता. फेस्त आनी एक्सपोजिशन हे आमकां वांगडा मेळटा 45 डेज. त्या कारणाक लागून 14 करोडांनी लोक हे गोंयचे म्हण, भायले म्हण, आख्ख्या वर्ल्डांतले लोक गोंयचे सायबाचें दर्शन घेवपाक येतात. आमकां खूब उमेद येता आनी खरोखरच खूब आनंद जाता. कितले लोकांनी एप्रिशिएट केला. कारण हे जे एक्सपोजिशन आसा आनी फेस्त आमी ह्या पद्दतीन केले की तुमी ह्यान पयलीं म्हाका तुमी सुद्दां एवरी इयर आसतले 10 वर्सांनी एक्सपोजिशनाक आसतले, पण ह्या वर्साक जाला पळय ते अशें पयलीं केन्नाच जालां. इतले बरे सुंदर पुलीस त्या भशेन वावुरलेले आसा. बाकीचे फूल टीम जे आमचे गव्हर्मेंटाची टीम म्हणून CM सातत्याने लक्ष घालीत आसलेलो. एक सुंदर कोणाक कसले त्रास जायनासतना एक डिसिप्लीन म्हणटा पळय ते ह्या फावटी सगळ्यांनी एप्रिशिएट केला. त्याच्या बद्दल सगळे डिपार्टमेंटाचे आमच्या सरकाराचे मुख्यमंत्र्याचे सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता आनी आमच्या मिडिया भावाचे. कारण तुमी प्रत्येक वेळा कंटिन्युअसली तुमी फॉलोअप करीत आहा. आमी एवरी 2-2 दिसांनी किंवा 2-2 दिसांनी किंवा 3 दिसांनी आमी मिटींग घेत आसलेले, हेजो आढावा घेत आसलो. कारण आयज खंय तरी ते बरें सक्सेस जाल्ले आसा आनी येणारे आमचो आनी म्हयनो उरलेलो आसा तोय आमचो बरे भशेन सक्सेस जातलो. ज्या पद्दतीन आमचे लास्ट 13-14 दीस गेले त्याच भशेन आनीक उरलेलो म्हयनो आमचो सारको कंटिन्यू बरो वयतलो आनी ह्याच भशेन डिसिप्लीन आनी ह्याच भशेन आमचे पुलीस आनी बाकीचे ऑफिसर ह्याच भशेन सगळे आमी करतले. आनी सगळ्यांक आमचे गोंयच्या सायबा कडेन येयले तांकां सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जितले लोक आमचे आसा जे गोंयकार भाव भायले मुद्दम करून येवचे गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेवपाक, जेणे करून आमच्या गोंयच्या सायबाचो जो पळय आमकां एक आमकां मनाक खोशी भोगता आनी आमकां एक जिवाक सामको बरें दिसता ते खरोखरच हांगा येयल्या बरोबर तांकां सगळ्यांक कळटलें. कोणी बरो ना, आमी म्हणटाले लास्ट टायम कोण बरो ना जाल्यार पांय दुखता किंवा हात दुखता व्हरून आमी बावली ती कॅन्डल दिताले. ह्या फावटी तेंय आमी थोडे प्रोविजन चालू केले. जे काल आमी मुख्यमंत्र्या कडेन बसोन पळय रातचे डिसिजन घेवन काल आमी परत एकदां मंत्री मिनिस्टर सगळ्यांनी मिटींग घेवन तांकां जे पळय कोण आसा थोडक्या भितर जे आमच्या गोंयच्या सायबाक जेलो घालूंक जाय किंवा कॅन्डल पेटोवंक जाय, बावली दिवंक जाय म्हणून तेंय आमी प्रोविजन आतां आमी तेंय करून दिले. पण एकदम सामकें सिस्टमॅटिकली पार्किंग कशी पद्दतीन येता, लोकांक सिनियर सिटीजनांक व्हीलचॅरार कशें हाडप म्हणजे तुमी आतां पळयलां आसतलें. कसलो 1% सुद्दां कोणाक आमी उलोवंक सुद्दां चान्स ना. इतले बऱ्या पद्दतीन हांवें दिल्या. तुमकांय सगळ्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा. आख्ख्या जनतेक आख्ख्या लोकांक गोंयभरचे हांव हॅपी फिस्ट म्हणटा. म्हाज्या मतदारसंघाचे मुद्दम कोणी येवन आमचे गोंयचे सायबाचें दर्शन घेवचें. थँक्यू.